आनी कितें आवय वयल्यान बापा वयल्यान हे कोण रे आमी आमच्या भुरग्यां कडल्यान घेवंक पळयना हे गांवा वयल्यान मुस्लिमां कडल्यान घेवं आमकां वर्ष पडटा तर कोण मुन्सिपाल्टीचे दोळे नाका म्हणटा हांव ते मुन्सिपाल्टीचे मनीस जायना झाडू मारून गेले हांगासर पळय रे बाबा हे गैरूप जाला कितली वर्सां जाली पेंट मारप म्हणल्यार तुमी पेंट मारप सांगतात ते आमकां आता लास्ट वॉर्निंग आहे म्युन्सिपाल्टी पासून येयली जाल्यार आमी आयकोपाचें ना म्युन्सिपाल्टीचे सुद्दां नाका जाल्ले आमचे 2 किलो फुलां खोपाना जाल्यार कितें करपाचें आमी आमच्या आनी कोण आहा क्रिस्तांव वळखता मुस्लीम वळखता त्यान फुडें आमकां कोण वळखतलो आमच्या कुत्र्याचे हाल जाता हांगासर आमी हांगा ह्या फुडें मागीर रावचे ना तुमी आहा ते हांगासर येवपाचे कळ्ळें न्हू वयल्या म्युन्सिपाल्टीन आमकां रीत शिकोवपाची काय कितें म्युन्सिपाल्टीकूय रीत शिकयतले आमी म्युन्सिपाल्टीकूय येवन हांगासर म्युन्सिपाल्टी गेली झोब्यान कळ्ळें न्हू म्हणून ते दिसा म्युन्सिपाल्टीक लागून हांव उलयल्या लायटीक लागून हांव उलयल्या ताळखान आहा म्हणून तेन्ना हो लायनमॅन हांगासर ते चिमणे भशेन तोंड करून येयला 2 उतरां मोबायलार उलयता काय विचारपाक कळ्ळें न्हू यान फुडें म्युन्सिपाल्टी बी आमचे पोती व्हरपाक फायन दिवपाक येवनी पयलीं हें उखलून न्ही मागीर ते आमचे कडेन येवनी पळयता आमी कितले आहा ते ह्याच जिवान तरी सगळेच तांकां खाण गावचे ना आमी घरा हा नंबर दिया हांगा पळय खंय सगळ्याक बसता ते शॉप सुद्दां सगळ्याक बसता तेंचे कडेन 10-15 लोक तेंगेर कामाक आहा 10-15 लोक कामाक आहा आणि जेन्ना सण आहा तेन्ना भाड्याचे बैल हाडटा आनी भाड्याचे बैल हाडटा आनी आमचो कोण ना ओनर घरा कडेन न्हिदला काय वयर करून म्हणजे आमचो कोण आमचे कोण ओनर हे म्हणजे कोण आमचे हे कुत्रे आमच्या भुरग्यां कडल्यान आमी घेयना हेंचे कडल्यान आमी घेव हय हेंकां आमकां रेस्पेक्ट दिवंक कळना ते म्हातारे व्हरून जर सांगले ते पाटले कितले लायले ते पोवच्यो आनी आमच्या फुड्यान येपार कितलो आहा तो कोणी पोवचो व्हडले माल आमी गोंयान हांगा जल्मान आमचे कांयच ना काय कितें आमी 2 किलांनी कोण वदना आमच्या हांगासर आमचे एकामेकाचे तोंडाक तोंड जाता हेका लागून आमच्या आमीच मागीर एकामेका गाई सोवता स्वच्छ गिरायक सुद्दां हेंच्यानी पठार घेतला कोणी येतात ते बाबडे हांगा सवाय मेळटा म्हण हांगा येतात फुडें आतां मात तुमी फुडें सरोन येयल्यात आनी ह्यान फुडें मात अशें करूंक घालचें ना प्रत्येक वेळार येवपाचें जाल्यार तुमी आमी तुमचे कडेन येता तुमी आमच्या वांगडा येवपाचें आहा तें भरपाचें जेन्ना म्युन्सिपाल्टीन आमचे लॉकडावनान हार तोडून पळय गाडयेन उडयले तशें हे व्हरपाचें आनी गाडयेन उडोवपाचें त्या ह्यान तानाक सांगलेले हांवें ते मेरेन हांगा ते मेरेन तानो आयज पासून म्हज्या तोंडा कडेन पळयना ताका दिला मेळटा ते मेरेन कितें सांगता रेस्पेक्ट दी सर खूब रेस्पेक्ट दिलो ह्यान फुडें रेस्पेक्ट दिवपाक आमी तयार ना आमकां ही 34,000 रुपयान किलो आमी जर 500 रुपयांक दिले तर एका किलाचे फक्त 3च हार जाता तितून आमी पानां घालता गुलाब घालता दुसरे आनी शेवती घालता ते जर 5 जिगी आमचे आसता तेतून जर आमी 500 रुपयांक आमचे तर हार खपना आमी 1000 रुपयांक किलो घेवन 500 रुपयांक हार विकता 3 हार आमचे जाता आनी ते दिता तेच हार 150 रुपयांक आमचे कशे पयशे जातले आनी 50 रुपयाचे सुद्दां हार ते विकता आमचे कडेन आता तुम्ही पळया कोणाच कडे तुमचे कडेन 10 लोक आहा गिराय आमचे कडेन एकटोय कोण ना राशी मारल्या आमचे 1 किलो खपना त्यांच्यानी हे रूम दिले भाड्याक हे भाड्याक रूम दिले सगळे हे भाड्याने हे करतात आमकां 44 दिसांनी सुद्दां आमकां गिरायक जावना कित्याक सांग हे हार हे सगळे हे लायतात हो 2च्या पराचे मेरेन ते 65च्या पराचे मेरेन ते कोलवाच्या पराचे मेरेन कोलवाडी सुद्दां हार घेवन पावले हे आमी कितें करपाचे एका हजारांक शेवती दिली 1 किलो शेवती 1000 1 किलो शेवती 1000
ते पयशे आमकां कितके गावतले आनी हांकां आमी कितें दिवपाचे सांगा तुमी. म्हाका अशें दिसता की आतां जे कितें जालां कितें केल्लें पळय तें आमी एकदां अशेंच करून तांकां बंद केल्लें पण आतां तेंच्यांनी परत सुरू केलां ते हार कंप्लीट तेंचे बंद जाल्ले जाय तेन्नाच आमच्या फुड्यान कोणूय गोंयटलो कित्याक आमचे कडेन इतली ताकद नासता की आमी हजारांनी हार विकपाक गुंतपाक आमचे कडेन जायना तेन्ना कोणाचे आमचे कडेन ना जाल्यार दुसऱ्या कडल्यान व्हरतले अशी आशा आसता प्रत्येकाक म्हणटकूच हेंचे हार बंद केले न्हू जाल्यारूच आमकां कितें मेळटलें आनी आमच्या गोंयकारांचे कितें तरी जातलें इतलेंच उलोवपाचें आसलें. लोक विचारता तेंचे कडेन 150 रुपयान हार म्हणटा तुमचे कडेन कित्याक इतले म्हारग पण लोकांक खबर ना आमी तेंचे कडल्यान 1000 रुपया फुलां घेता पळय ती किलो ते राशी मारता बाबा हार हाडून सर आनी आमकां थंय गिरायक जायना सगळे भायर भितर सदांचे कोण गिरायक आसले न्हू ते भायर 30 रुपया 40 रुपया हार घालता आनी आमी 800 रुपया किलो फुलां घेता आमी कशें घालतले हार आनी कितें करतले सांग पळोवया आमी सकाळ उठून येता हांगा दिसभर मारता लक्षात दिना हजार हार त्या वेळेला आमी वर्षल 3 मिनटां आमचे कडलो घेवन निघता गिरायकाक सांगता आमी कशें पोट भरपाचें आमी आतां 30, 35, 40 वर्सां जालीं बाजारांत बसता सगळ्यांकडेन जोडकार म्हणून आसना न्ही ती बाबडी बायलाच करतात सगळे करतात जोडकारांना काय भिरात नाही बाबडी हाडून बाबडी बायलाच चवथीचे रेडे बाजूनय फारीक जायना मग तेंचे कितें जातले गो बाबडे हजारांचे उठोवन आमकां प्रॉब्लेम ना पण मेन मार्केटान पळय कोणूच गिरायक रावना भितर तांकां लागून आमी हें करता फुडें सरता हांगासर हे अशें पळय हेंच्यांनी वेपार करता वेपार करा लिमीट करा पूण हे पळय कोणी हे केल्या उपरांत ते आनीक सुबेज वेपार करता हे वायट हारांक लागून सगळ्यांक मार बसला ती 1-2 फुलां 1 किलो 10 किलो वेपार करताली ह्या टायमार ती 2 किलो फुलां तेंचे कडेन दिसाक सांबाळना. तुम्ही सगळी जाणां कितली जाणां आहा मार्केटान हांगा? एक 15-20 जाणां आहा. कलर असता कलर घालून फाटयो घालपाच्यो कितें करपाचें आसता ते आपुणूय कलर घालून हार करपाक काडून काडून भरपाचे बॅगांनी खंयचे रात्री कलर आसा आमकां एक ऑर्डर दिवता लोकांनी एक ऑर्डर आमी करूंक ना वळखीचे सुद्दां आमचे लोक तेंचे कडेन ऑर्डरी येयल्या मॅचिंग फातयो घालता कांकणां घालून बसतात ते बसतात आनी फातयो घालता बायलां कशी फातयो घालून दिता बायलां कशी बायलां जाल्यार ती घालता आमी आमकां तुमच्या 150-200 रुपयान हार कित्याक ते 100 दिता म्हणून आमकां गिरायक सांगता आमी कितें वरान हे दोगूय जाण चड सतायतात आमकां आनी आतां पळय कलर घालून हार केले म्युन्सिपाल्टी एक दीस येवन हांगा चौकशी करिना बाजारात बाबा कितें जालां आनी घडलां इलेक्शनाक येता इतलें पुरो इतली वर्सां आमी बसून हांगा कितें करपाचें हेंच्या कडेन पायशेच आमच्या पिड्यार आतां पायशेच ना आमकां ना हेंचे क्लियर करूया तो आता पळय शांतता सांगलेली ते काय फक्त सांगलो कचरो उडयला वाटेक म्हाज्या वाटेक कचरो उडयला तो आमी तेजो जागो न्हू तो बाबडे ती कोड आयकता पण तेंचो जागो काडिना रे तो कचरो म्हणल्यार म्हाका तो सांगता तूं विचारपाक आपल्याक कोण काय म्हणटा विचारलेल्या फावटी तो फुडली फुडली शाणपणां घाटी सांगता घाटीत घाटीत सांगता मागीर राग येता घाटी कित्याक म्हणटा तांकां ती नासतना तुमची पोटां भरता हांवें उबी रायल्या तेंच्या गांवांक गेल्यार आमकां रावोंक दितले गाडयो बी लायल्या ते उबी रायल्या तेंच्यांनी धारवाड सांग रायल्या व्हरोन
गावांक लायल्या व्हरून गाडयो आमच्या गावांत कित्याक गेल्या जीव दी गेल्या कशी घाण काढून झाले म्युन्सिपाल्टी लोक वासान बसता आता काम करता आपल्या म्हणतात कसं वाचत पळय